नमस्कार आणि चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे आमच्या प्रेस भाव भयणांनी तशेंच मिडिया सोशल मिडिया ऑल जे तुमकां एक शॉर्ट नोटीस दिली आणि तुम्ही सगळे हांगा हाजीर जाले म्हणून आमी आसा आझाद मैदानाचेर आमी सुमार 4 आयिल्लीं आमी 4 आयिल्लीं आणि आमी अपॉइंटमेंट आमी हेका मेवली आमचो जो IGP आसा इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस केशव चौरसिया ताका आतां आमची मिटींग आमची आतां आशिल्ली आमी फॅमिली हांव ही एक फॅमिली जी आसा जेस्टर रॉड्रिगीस तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आयकलां आसतलें तुमी जे 25 जानेवारी रातचो सुमार 2:48 2:50 AM एक एक्सिडंट जाल्लो वागातोर हो भुरगो आमचो केपें साकून फ्रेंड्सां बरोबर आउटिंगाक गेल्लो पार्टीक गेल्लो आणि खंय तरी आवय फोन मारता म्हणून बेगीन वचपाक जाय म्हणून तो भायर सरलो ही वॉज लॅकिंग ऑफ स्लीप आणि येता आसतना वागातोर खंय तरी एक तो फोणकुलाक ताजी गाडी शिरकली किया काडयली आणि ही मेट विथ एन एक्सिडंट एंड द एक्सिडंट वॉज लायक सोंपे देर वॉज नो हेड इंजुरी नो ब्रेन इंजुरी नो हँड फ्रॅक्चर नो लेग फ्रॅक्चर नथिंग ही मेट विथ एन एक्सिडंट एंड वेन ही स्टॉप द कार देवर दिस PCR कार विच केम पुलिसांची PCR आयली तितूंत 2 जाण पुलीस पयले आयले आणि तितूंत जे 2 जाण आयले आणि त्यांनी पयले जेस्टराक जो जेस्टर गाडीत आशिल्लो ड्रायव्हर सिटाचेर भांगार घालून आशिल्लो त्याच्या हातांत आशिल्लो एक भांगराचो मोठो कडा मागीर असली एक मास्कोट पळय असली मोटेली एक मास्कोट आशिल्ली हो ताचो माम एक असली मास्कोट एक खडा आशिल्लो मोठो भांगराचो मोठी सोडपडी आशिल्ली 2 भांगराच्यो मुदी आशिल्ल्यो बोल्सांत त्याच्या लुई वितॉन यू नो द ब्रँड लुई वितॉन हे आशिल्ले वॉलेट आशिल्ले आणि ते लुई वितॉना भितर ताजे 40,000 रुपया आशिल्ले नॉट टू टेल लायज वेल लिविंग ही हॅड आस्क्ड हिज मदर पाउंड्स एंड मनी टुगेदर मोर देन 40,000 वॉज देर आणि वेन ही मेट विथ एन एक्सिडंट इट वॉज नॉट अ टेरिबल एक्सिडंट एज हॅव सेड एक्सिडंट जालो की आत तो पडिल्लो मातसो ताका चेस्टाक हें जाल्लें म्हळ्यार लांगसाक मातशें माल लागिल्लो PCR येता 2 जाण पुलीस येतात थंय आणि तूं खंयचो कितें विचारतात फोनाचेर ऑनलायन आवय कडेन उलयतात आवय फोन मारता आनी सांगता मारिया न्ही आवयचें नांव मारिया बाय म्हणटा तुजो चलो पळय जेस्टर म्हणटा ताका एक्सिडंट जाला वागातोर कांय व्हडलें जावना ही इज देर वी आर देर विथ हिम ताका कितें आहा तें पळयतात ट्रिटमेंट बीन जेस्टर टेल्स मदर मामा कांयच जावना म्हाका हांव बरो आसा मातसो दुखता म्हणजे स्टेरींग लागला म्हणून चेस्टा कडेन अदरवायज एक्सटर्नल कांय इंजुरी ना आपूण चल्लो पुलिसांक देखून सांगलें पुलिसांक ताचेर हें केलो आनी ताका सांगलें ना आमी एम्ब्युलन्स आपोवपाची गरज आसा तेन्ना जेन्ना तो उलयतालो तेन्ना आवयन देखून स्वतान दोळ्यान पळयलां जेस्टराच्या आंगाचेर सगळे भांगार आशिल्ले पुलिसांनी स्वता पळयल्लें आसा रिकॉर्डिंग देखून आसा आमचे कडेन जे आमी IGPक सांगलेलें आसा आतां एक्सिडंट जालो PCR येयले 2 जाण आनी PCR दुसरे आयले एटेच टू हांगा वयते पेंजीम पुलीस स्टेशनाचेर आणि आय वूड लायक टू टेल तितूंत 4 जाण आशिल्ले सगळे मेळून PCRची मातशें नांवां सांगता स्वप्नील नागवेकर विशाल गावस निखिल गावस आणि साईश पार्शेकर एंड दीस ऑल बिलोंग हे जाला थंय अंजुना पुलीस स्टेशनात ही केस रजिस्टर केल्ली आमी आणि तेन्ना आमकां अशें आयकूंक आयलें की साईश पार्सेकर आमकां पुलिसानूच सांगलें कोण सांगलें आमकां पुलिसानूच सांगना कितें म्हूण सांगलें की हो जो आसा साईश पार्सेकर हो हॅबिच्युअल म्हणून 1-2 फावटी ताका मेमो पडला ताका सस्पेंडूंक केला की असले तो भानगडेंत तो आसा म्हणून सो देन वी हॅड गिवन देम ऑल 4 नेम्स ऑफ द PCR एन एम्ब्युलन्स जी आयिल्ली पळय तांचें नांव दिल्लें पूण पळोवपाक गेल्यार तांणी एकल्याकूच बोकडो केलो साईश पार्सेकराक हाडलो आनी ताका रिमांडाचेर घालपाक जाय इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय कांय ना ताका हाडलो दुसरे दीस बेल घेवन साईश परतून सुटलो मागीर आमी परतून फेब्रुवारी 25 इफ आय एम नॉट मिस्टेकन I took the parents, the mother now she is taken by the sister, Jester's sister is taken her to London because she could not come out of that trauma. Brother Jovi is there, his wife and the family 30 जाणांनी आमी घेवन गेल्ली आयज आमी इतली जाण आसा हे पळय जेस्टराचे फ्रेंड्स आसा जेस्टराचो मामा आसा थॉमस दे आर ऑल फ्रेंड्स एंड दे वील टेल अबाउट जेस्टर सच अ लविंग किड 16-17 वर्साचेर तो बोटीचेर कामाक गेल्लो लंडन गेल्लो मागीर US साकून तो आतां घरा आयल्लो गोंय आयल्लो हॉलिडेजान काजनाची काजरा कितें आयल्लो आनी वो सपोज टू फ्लाय बॅक ऑन 17 पूण आयज पळय कितें जालें आतां आमी जेन्ना 25 गेले तेन्ना हांव PIक मेळ्ळें वागातोर अंजुना आनी आमी डिमांड केलो देट आमकां हे 4 जाणां जे आसा पळय हेंकां 4 जाणांक बूक करा 4 जाणां हाडात आनी एम्ब्युलन्सान 2 जाण आशिल्ले तांकां हाडात कित्याक दे आर द वे ताका
गाडयेंतल्यान उलयता तेन्ना काडटा तेन्ना तेच्या आंगार सगळे भांगार आशिल्ले खरें. मागीर ताका आमचे कडेन फोटो एज एविडन्स आसा, मामा कडेन फोटो आसा दाखयतलो. आणि हू हॅड गिवन अस दॅट फोटोग्राफ पुलिसानूच हे सगळे भांगार आंगार आसा ते. पण ताका जेन्ना PCRांतल्यान एम्ब्युलन्सान घातलो आनी एम्ब्युलन्स एडमीट केलो आनी सकाळी जेन्ना ताका डिक्लेअर डेड म्हूण केलो आनी फॅमिली पोजेशन दिवपाचें आसता तेन्ना भांगार दिवपाच्या टायमार काडटात आनी आमकां फक्त एक सोडपोडी आनी एक मुदी दिता. लुई वितॉन ब्रँड बॅग पर्स ना, वॉलेट ना, 40,000 ना, पाउंड्स ना, खडा ना, मास्कोट ना, सोडपोडी सगळे भांगराच्यो मुद्यो नात. सुमार एस्टिमेट केल्यार 12 ते 14 लाखाचे भांगार ते. पुलीस आतां सांगता 8-9 लाख म्हणटात. बरें कितलेंय जावं ते कश्टाचे, त्याने कश्ट करून भुरगेपणां काम करून त्या भुरग्यांक जोडिल्लें. ते आवय म्हणटा आपल्या आमकां भांगराची गरज ना म्हणटा, ती भांगार आमकां जाय ते करूंक जाता म्हणटा ते. वी कॅन अर्न मोर गोल्ड, वी कॅन अर्न मनी, बट दॅट इज रिमेंबरन्स, दॅट इज द मेमरी ऑफ माय चायल्ड शी सेइंग. दॅट इज तेणे आपणें मोगान केलें. मामा ही सोडपोडी पळय हांवें केल्या, मामा ही मास्कोट हांवें केल्या, मामा खडा, and she was very proud of that son. And today when we have taken them to Asilo hospital, you all are giving only these two, and then when we go to police station, police makes one bakra पार्सेकराक हाडटा आनी बसयतात, साईश पार्सेकराक आनी दुसरी बेल दिता. म्हाका दिसता हे सगळे मिला भगत जाल्ले आसा. हांव म्हणटा पुलीस म्हणटा ते कोण रे, प्रोटेक्टर्स मरे. आमी ल्हान आसतना साकून खेळत आयल्या मरे, चोर पुलीस करून. चोरले जाल्यार पुलीस दवरता, आमचे प्रोटेक्टर म्हणून आयज चोरूच पुलीस जाल्यार कशें जातलें रे. मायंड यू हांव सगळ्या पुलिसांक न्ही म्हणना, आय हॅव हाय रिस्पेक्ट फॉर पुलीस, देर आर गुड पुलीस ऑल्सो, बट इन द सिस्टम वेन देर आर 2-3 rotten apples, no, they try to tarnish and defame the name of police. I have just met the IGP. I met Keshav Chaurasia where he told directly it was very wrong म्हणटा तो. When the gold is been seen at the scene, in the car when he met in an accident, the gold should have, the possession should have been given to the family immediately. This is wrong म्हणटा तो. So I said why 3 months have taken place. म्हाका उत्तर दिल्लें फेब्रुवारीन जेन्ना हांव फॅमिली घेवन गेले तेन्ना, मॅडम आमी सगळें करता बिनाका PI. So now what? Whom to pass the buck on? Home Ministry, CM, I'm telling you. I told the IGP we are not interested in any stories now. We don't want Anjuna police station to handle this matter. एडबगाक जसो मडगांव म्हज्या नावेलीच्या एडबगाक मारून पेरेराक पुलिसांनीच चेन करून पांयांक बांदून मारिल्लो आनी ते मागीर कितें तरी पार्शिलिटी जातली म्हणून आमी बोर्ड करतकी ती केस काडून CBIक दिली, क्रायम ब्रांचाक दिली. आनी आयज पयर हांव गुरू दत्ता जो आसा PI ऑफ क्रायम ब्रांच ताजे कडेन उलयलां. तेणें म्हाका सांगलां त्या पुलिसान जे मारिल्ले पळय ताजे चार्जशीट जावपाक आयल्या. प्रतिमा एंड ऑफ दीस मंथ यू वील गेट द चार्जशीट इन युअर हँड. सो आय थिंक आमकां ट्रान्सपरन्सी जाय, आमकां इन्वेस्टिगेशन ट्रान्सपरंट मॅनर जावपा जाय. आमकां मेल्ल्या पळय ह्या जेस्टराचे सोलाक आमकां जस्टीस मेळ्ळें जाय. वी वॉन्ट जस्टीस फॉर दीस जेस्टर्स सोल, अ यंग यूथ ऑफ 27 years. आतां भिरांत दिसपाक की म्हाका दिसता हेका खंय तरी मारलो. 27 वर्साच्या भुरग्याक हे 12 लाखाच्या आशेन, भांगराच्या आशेन आयज ताका खंय तरी मारलो असो म्हाका आतां दुबाव येवपाला. नाव वी आर डावटींग बिकॉज वी वर टोल्ड नथींग, जस्ट 2 ribs, no ribs of रिब्साक मार लागला आमी सांगिल्लें. आनी वर्स्ट पार्ट इज तो आवय कडेन फोनार उलयला, उठला कारांतल्यान तो काळा एम्ब्युलन्सान गेला, चलोन गेला, फिट चलोन गेला, बरो उलयला. उलयन पुलिसाक सांगला काय ना रे गाडी तुमी दवरा जाल्यार म्हाका घरा पावयात बिकॉज माय मॉम इज अलोन एट होम अँड आय हॅव टू बी विथ हर, शील गेट स्कॅर्ड म्हणून. ही वॉज इन अ नॉर्मल कंडिशन. सो इज इट आयज लॉ प्रोटेक्टर्स आर बिकम लॉ ब्रेकर्स. इट्स अ शेम. पुलीस आयज जाय थंय पावना मरे, कितें बरें करपा ते जायना. गव्हर्मेंट तुमकां पयशे दिता, यू नो हाऊ मच दे आर गेटिंग पेड, दे आर गेटिंग पेड इन लॅक्स. आनी हे कितें रे तुमकां, तरी पासून तुमकां हप्ताची आस, तुमकां मडक्या कलेक्शनाची आस. आतां तुमी मोडे करपाक रेडी आसा मरे, बरे भुरग्याक मारून मरे पयशाच्या आशेक लागून, भांगराच्या आशेक लागून. म्हाका दिसता आय टर्म इट एज अ मर्डर. आय हॅव टोल्ड IGP ऑफ नॉर्थ आमी फॅमिली हेडक्वार्टर्स केशव चौरिशान उतर दिलां. सी दिस इज द रिसिव्ड कॉपी, रिसिव्ड इन IGP's ऑफिस म्हणून लेटर केला इन द नेम ऑफ थॉमस पिंटो, दॅट इज ताजो मामा जो आसा, बिकॉज जेस्टर्स मदर तिने सांगले आपल्या भावाक ऑथॉरिटी दिता. सो ही मेड अ लेटर आणि रिक्वेस्ट आम्ही केल्या द केस नंबर 7/2026 concerning the death of Jester Rodriguez to be transferred from Anjuna to the PS to crime branch in Porvorim. आणि ताका आम्ही एक्सप्लेन केला की जो अंकल आसा थॉमस पिंटो ऑफ द डिसीज of Mr. Jester Vincent Rodriguez who passed away in a road accident at Anjuna on the 25th of Jan at 2:48 AM. आम्ही लोकेशन दिले आसा खंय ते. इज काइंडली रिक्वेस्टिंग यू टू ट्रान्सफर द केस विथ द केस नंबर 7/20
26, which is currently under investigation at Anjuna PS to the crime branch, Goa. Last time we sangla reason for this request of transfer is due to negligence, as there has been no progress made or seen for the past 3 months. The case is specifically related to the missing gold worth 12 lakhs of the deceased, Mr. Jester Rodriguez particularly. The presence of gold was proved by the photograph clicked by the police officer on the site itself at the time of the accident. So to consider the family's request, and we want a transparency and investigation so that the family and justice soul gets justice. आम्ही CC2 CMO's ऑफिस केली आसा, CC2 अंजुना पुलिस केली आसा, IGP उतार दिला. Madam, don't worry, we will see that this matter now will be transferred to the crime branch. अपेक्षा करता. This is not a lip sympathy. I honestly feel, I repose that faith in Keshav Chaureshya IGP, because I think each and every, even the police officers or all of us, somewhere down the lane, we have kids, we have children, and something, God forbid, should not happen such things to anybody. And it happens also, we know that we have lost Jester, but moral support, आम्ही आसपाक जाय, आमचे कॉन्शियस पण खावपाक जाय. आनी पुलिसांक सांगता, जे आय अंडरस्टँड तुमकां न्ही लाखांनी पयशे भरपाक पडटा ते जॉबाक लागून. आयज तुमकां रँकींग आसा, PSI कॉन्स्टेबलाक कितले पयशे, PSI PI 40 लाख 70 लाख, पूण तुमी न्ही ताका लागून ह्या सायडीन अशे इनोसंट भुरग्यांक हें करनाका वो तेंचे रगत पिनाका. तुमी करात, थ्रू मेरीट जायात जाल्यार वचात, नाल्यार जायना तितले बरें. जशें मोदी सांगता तशें तुमी चायेचे स्टॉल पूण घालून तुमी कितें खायात आनी पियात, कित्याक कर्मा शिराप घेनाकात. बिकॉज हें भांगार उडून वचूना वयर, हें भांगार चोरलां आनी हे 4 जाणांतले आनी एम्ब्युलन्सांतले मनशांनी कोणें तरी चोरलां. सो कर्मा वील कम बॅक, इट वील हिट. सो इट्स बेटर, डोंट डू दॅट. खंय लिपयला, खंय व्हरून दवरला, हाडून दियात. फॅमिली वील बी, आय एम टेलिंग यू, आय वील सी दॅट फॅमिली वील फॉरगिव्ह यू ऑल. जाय जाल्यार हाडून तो पोटलो खंय तरी पुलीस स्टेशनार कुशीन दुखून दवरात, कित्याक ते कश्टाचे भांगार आसा. प्रतिमा, तो मेडिकल रिपोर्ट कितें आहा? Medical report says that his 2 ribs were congested. Correct, that's it. So it is nothing, as I've told you, it's not brain injury, no fractures, no nothing. It's sarko fit and fine. Date कित्याक लागून जालें तें? What did the postmortem say? No, that says that reason of that is that 2 ribs, which lungs, मार लागला म्हणून. इतलेंच. Lungs were punctured. Not puncture, only ribs. No, ribs were internal bleeding took place because of the fracture of the ribs. That's it. येस, भांगराक लागून मारलो न्ही, नाल्यार तो आवय कडेन उलयला, भावा कडेन उलयला, चलून तो गेला एम्ब्युलन्सात. तो सांगता म्हाका टॅक्सी करून घरा धाडात तुमी. आतां आमकां कळना, ती PCR आयली 2 जाणां आनी 2 जाण आयले. ते भांगार पयल्या कोण पिसाता, आनी काल मोदी सांगता न्ही तोंड घेवन भांगार घेनाका, चड म्हारग जाला म्हणून. सो भांगराची आस जाल्या ती भांगराची आस ती. खंय वतले भांगार करून? सगळ्यांची इन्क्वायरी करची म्हणून मागला तुमी आतां? सगळ्यांची 4 जाणांचे. तांकां हाडपाक जाय, अरेस्ट करपाक जाय, FIR घाल म्हणलं, तांचे FIR घाल म्हणला, रिमांड घाल म्हणला, आनी तरोप्रोप कर म्हणला. एक दीस हाडून तूं बेल दिवन दुसऱ्या दीस धाडटा साईश हेका पार्सेकराक, एंड द पर्सन हू हेज गॉट अ हिस्ट्री, ताचे बॅकग्रावंड काड म्हणून सांगला. तो साईश पार्सेकर तो ते आसा PCRान पळय, ताचो हें काड म्हणला, रिलेशन काड, कोणाचो खंय लिंक लागता आनी कोणाचो मनीस तो, आनी कोणाचो ताका सपोर्ट आसा तो, मागीर कळटलें. नाव द केस शूड बी, our thing is that the matter, the case, I'll give this copy to all. This case has to be transferred to the crime branch, CBI, Porvorim. And in that, they have to do the probe of murder, robbery, and delay, everything, whatever. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.